बाब तुझें नाव कितें? रोहन शिरोडकर. रोहन बाब, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो बिचोले मतदारसंघान कसो आसा? आमचे बिचोले मतदारसंघान सध्या आमचो जो आमदार आसा डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हेजें काम बऱ्या प्रकारे म्हणजे बेस्ट प्रकारे चालू आसा. सध्या म्हाका दिसता असो आमदार आमकां खंयच केन्नाच पयलीं मेळोंक ना. तो सकाळी जो हांगा बिचोले येता तो सांज मेरेन बिचोले आसता. तेणी हांगासर जे बिचोलेन डेव्हलपमेंटाची कामां केल्या तेका पळोवनूच म्हाका दिसता बिचोलच्या लोकांचो कौल आसा तो श्रीपाद बाबूच्या फाटल्यान आनी BJPच्या फाटल्यान रावतलो. एक वैशिश्ट्य सांगचें म्हटल्यार आमच्या दोतोराचें अशें की आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आसा हेणी खुबशीं आमची डेव्हलपमेंटाची कामां जी इतकी वर्सां पेंडींग आसली बिचोलेन ती तेणी वाटेक लायली. मेन म्हणटा ते आमचे भुरग्यांचे जॉबाचे जे प्रश्न आसले मोर दॅन म्हाका दिसता 200 भुरग्यांच्या वयर हांगासर गव्हर्मेंट जॉब आनी हेर प्रायवेट सर्विस्यो दोतोरान आयज मेरेन दिल्ले आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणूं येता नाल्यार आमठाण्याचो डॅमाचो प्रोजेक्ट म्हणूं येता. तसोच हांगासर बिचोलेन सगळे रस्ते म्हणूं येता. जो इतके वर्सां आमचो प्रश्न उरलेलो तो बिचोलेचो बस स्टँड म्हणून आसा. तितून डेफिनेटली तुमकां लोकसभाक हेल्प जातले म्हणजे लोकसभाक डेफिनेटली हेल्प जातलो आनी आमचो सुद्दां जो तेंको आसा तो दोतोरा वांगडा BJPक आनी तशेंच सगळ्या बिचोलच्या लोकांचो जो तेंको आसा तो आमदार आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये तो आनी BJPच्या फाटल्यान ह्या लोकसभा इलेक्शनाक तशेंच फुडें सुद्दां आसतलो. काँग्रेसाक आनी आरजीक कितें आसा हिंगा ह्या मागीर काँग्रेसाक आनी आरजीक ह्या फावट तशें व्हडलोसो नेट असो बिचोलेन दिसना. म्हाका दिसता दोनूय कॅन्डिडेट बिचोलेन आयज मेरेन काय पावोंक ना. सद्या BJPचेंच काम नेटान चालू आसा म्हणजे डोर टू डोर कॅम्पेन सुद्दां घेवन गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आसा.